Welcome back to Incoa News. Residents of Chimbil has begun an indefinite hunger strike opposing the tourism department proposed Unity Mall and Prashasan projects, alleging that the development are planned dangerously close to Toyal Lake. Protesters fear the projects could harm the lake's ecology and have demanded that authorities reconsider the location in the interest of environmental protection. आम्ही बरे कष्ट करपी लोक तुम्ही हांगा पळयला आतां आमकां लज बीच कांय ना जो कितें आमचो एटायर आसा आमचे जे व्या आसात आमी जशे जीवन जगता शेतांनी वयता तशें आमचे यूथ सुद्दां आसा ते हांगासर बसलेले आसा आमची पारंपारीक कपडे न्हेसून कित्या खातीर कळपाक जाय आमी आमची संस्कृती राखता सगळे राखता आमी आनी हे जर सरकाराक जर ही आमची जर संस्कृती जर आसा ती नश्ट करपाची आसा तांकां तेजे कांय पडलेले ना सरकारान एक हे काढतो व्हाईट पेपर काढतो आणि सांगचे अशें की ह्या गोंयान आमकां आदिवासी नाका म्हणून एकशे लोक नाका म्हणून कित्याक तुम्ही हांगासर आमकां उपकार पडना आमचे सगळे आतां हायफाय चल्लेले आसा सगळे चल्लेले आसा तेन्ना तुमच्यो ज्यो जागा आसा त्यो आमी करता आमी बळकायता अशेंच चल्लां करमळे पळय कितें चलता तें हे आमचे चिमलचे जाले बोमा पळया हांगासर पळया मरिना प्रोजेक्ट पळया त्या पाळ्यान पळया तेवटेच्यान सांग्यार पळया कोण टार्गेट जाता फक्त आमचे एसटी लोक एसटी आनी एसटी लोक हो अन्याय आसा तेन्ना ह्या आमी जे उपोशण जे आरंभला तेतूनच्यान सरकारान हेची नोंद घेवची आनी आमकां चिबलकारांक हांगासर न्याय दिवपाचो प्रयत्न करतो आणि हे सरकाराक स्पेशली सांगता आमच्या हल्ल्या आदिवासींक हत्याराची गरज ना आमी हल्ल्यांक म्हणून हत्यार करपी जे आमचे बोळयो आसा नाणे आसा तिंका हत्यार करपी आणि आमी लॉ ऑर्डर मानता म्हणून आमी आयज ओगी आसा आणि आमी कोर्टाचे ऑर्डरीक आमी आयज कोर्टाची ऑर्डर 8 तारखेपर्यंत आमी तशें रावल्ले आसा नाल्यार आमी पासून हत्यार उगोवपाक कमी ना आदिवासी सो हांव सरकाराक इतलेंच सांगता आमची जमीन आसा ती सोड आणि आमकां हो प्रोजेक्ट नाका कित्याक आमची तितलीच जमीन उरलेली आसा आणि आमकां युनिटी मॉलाक अपोज ना जी जमीन ती हे केला पळय एक्वायर केला ती जमीन ती सारकी ना कित्याक तितलेच जंगल आमचे उरलेले आसा आणि ते सायडीक तळे आसा सरकारा कडेन इतल्यान मागता की आमकां युनिटी मॉल नाका आणि थंयसर जाता तितले बेगीन स्क्रॅप करून दुसरे कडेन व्हरचो आणि हे परत एकदा सांगता हो प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणजे नाका फुल स्टॉप गौरी निवडून आयला म्हणून म्हाका उमेद कारण ते बायल मनीस म्हणून पूण बाय तूं त्या दिसा जेन्ना निवडून भायर सरून आयले आनी तूं जे पळय उलयलें की कोणी तुका विचारलें युनिटी मॉला बद्दल तुजें कितें मत तुवें सरळ सांगलें तो आपलो विशय न्ही तो सरपंचाचो विशय म्हणून तो जर सरपंचाचो विशय जाल्यार तूं कितें काडलें तुका लागून तोच मरतालो मुगो बीजेपीक वोट घाला गौरीबाये निवडून काडा म्हणून जाल्यार तूं आतां सांग तुजो तो सरपंचाचो विशय जाल्यार तो सरपंच खंय आसा खंय घेतला तो आमचो गांव विकलो मुगो ताणें काय तुजी पदरां भितर लिपोवन दवरला गो तुवें ताका आमी हांगा मरपाचे गांवा लागून पयलींचो सरपंच बरो न्ही म्हणून तुका निवडून हाडलो आतां दिसता पयलींचो सरपंच 10 वाट्यान परवडलो न्ही तूं जेन्ना हांव जाल्लें तेन्नासून हांव पळयता हे तळे कितले व्हडले आसले आनी हे तळ्याचे उदक आमी लोक कशे यूज करताले ते आनी आजून मेरेन ते तळ्याचे उदकान लोक भाजी रोवन काडटा आनी विकता आनी आपले पोट भरता जावं हे मातूय हे गव्हर्मेंटाक कळना हे सामकेंच आमच्या एसटी लोकांच्या फाटल्यान कित्याक लागला कांयच कळना आमकां आमच्या बारीक लोकांकूच हे कित्याक खावपाक सोदता कित्याक हिंका हिंच्यांनी आपले मायग्रंट्सांक वोट बँक करून दवरला म्हणून काय हिंका आमची गरज ना हेज्याक पयलीं हिंका आमीच वोट मारून हाडटाले जेन्ना मायग्रंट्स नासले पळय हांगा गोंयान इतले तेन्ना हिंका आमीच जो बारीक लोक आसा पळय हिंका आमीच निवडून हाडटाले हे बीजेपी आसा पळय बीजेपी सरकार हो सामकोच आमच्या गोंयान सामको सगळ्या बारीक लोकांक खावंक उठला हो जो तेंच्यांनी युनिटी मॉल आणि कितें फुडें प्रशासन थंय कितें होवपाचें आहा थंय हे आमकां चिमलकारांक गांवच्या भावांक आमकां केन्नाच नाका हो आमकां जाय हांगासर फक्त झाडां आनी आमचें तळें आनी हे जे लोक बसला तेंच्या वांगडा सदांच आसतले अशेंच आनी हे युनिटी मॉल हे आमकां नाका हांगासर जाल्लेलें तेका लागून हांव सदांच लोकांच्याच बरोबर रावता
तुम्ही सरपंचा बीन कॉन्टॅक्ट करपा ट्राय केल्लो? तर तेंच्यांनी केल्लें म्हणटा न्हू, तेका ते मेळोंक ना म्हणटा. तुमी केल्लो कॉन्टॅक्ट बी कितें? म्हाका सद्या हांव तेंच्या कॉन्टॅक्टान सद्या ना. हां. कॉन्टॅक्ट म्हाकाय जावंक ना तेंचा. बाकीचे पंच मेंबरा कडेन तुमी उलयल्ले? ना. हे आतां तोय आसा आमच्या आदल्या जाणट्यान म्हाका दिसता खूब पयलीं चिंतून दवरले आसतले. ही आमची डेपॉझीट जे आमचे आवय बापूय कशें आमकां भुरग्यांक डेपॉझीट दवरता तशी आमकां डेपॉझीट दवरलेली आसा फाल्यां फुडें कितेंय जायत म्हणून. ही सरकारान मातशी नोंद करून घेवची. गोंयभर असो आवाज जातलो की तुमचे कडेन सोंसपाक जावपा ना. तुमकां खंयच्यान जावं खंयच्यान नांव हें तुमकां तुमी चिंतूंक पडटलें. हें जावचे पयलू तुमी हो धडो शिकपाचो गरज आहा. आनी गोंयान एसेंब्लीन तुमकां कायदे हाडपाची गरज आहा आनी गोंय सांबाळपाची गरज आहा. मागता सगळे घडचे पयलू तुमी शीक घेवपाची गरज आहा आनी सांबाळपाची गोंय गरज आहा. नाजाल्यार हे लोक गोंयचे काय उठतले आनी तुमकां जो धडो शिकोवंक जाय तो शिकयतले. देव बरें. आणि हांव मागता हो मिनिस्टरा कडेन तुजें काम ते शॉपिंग मॉल करपाचें न्हू, तुवें हे मॉन्युमेंट आहा तो विलेजींनी जी वाडोवपाची आसा आनी ट्युरिस्ट हे येतले ते विलेजींनी चड आतां जर करीत जाल्यार ट्युरिस्ट आनीक वाडटले आनी अशें तर उरले मॉलाक बांदपाक जाल्यार ट्युरिस्ट डावन जातले आनी मागीर तुमी जे आमकां इन्कम येताले ते ट्युरिजमाचे ते काबार जातले.